मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार पुण्य रुपान हाजीर जालोल्या जेजू सांगाता थोडो वेळ आमी मागण्यांत सारुया आनी ताचोच आदार मागुया. सगळी दिमी घालुया. मोगळा जेजू, तूं ह्या वेळार आमच्या मदें उंड्या रुपान हाजीर आसाय म्हूण आमी भावाटान सोत मानता. तूं आमचो देव, आमचो सोमी. तुजें आसणें आमी अणभवता आनी तूं आमकां धिरान आनी घोटायेन भोगताय. ह्या वेळार तुजें देवपण आमी ओळखून घेता आनी व्हडा मोगान तुका मान दिता. सगळी मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया आनी गायन करुया तुका आमी पळोवंक ना. अंक R40 पान 197. ह्या नव्या गवळीक वर्साचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावुरतांव. तोच आमचे बोळ जाता. आमचे वरवीं बरेपण दुसऱ्यांक मेळ्ळां आनी तें क्रिस्ताक वळखूंक पावलां देखून तुका आमचे दिनवास. कांय दिनवासनेची मागणी आतां देवाक उबारुया. दर एका दिनवासनेच्या उल्हासा उपरांत आमी दुलपोट गायतल्याव E10 पान 82.
आमचे यादनीक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडांत आमकां बरी देख दिवंक जेजूचें गोवाय सगल्या मनशा कुलाक जाला देखून देवा तुका दिनवास जावं. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. आमचे आवय बापूय मोगान आनी रीत रिवोशीन आपल्या भुरग्यांक वाडयतात आनी आपल्या बऱ्या जिवितांतल्यान ती गोवाय जाल्यांत म्हूण तुका आमी वाकाणटाव बापा. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. रेतीर आनी वेगवेगळ्या शिबिरांत वरवीं आमच्या जिविताची नोंदणी जाल्या आनी हें बरेंपण आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आमकां जेजूचें गोवाय जावंक आमकां सोदनी मेळ्ळ्या म्हूण आमी तुजे आभार मानता. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. जायते आमचे मोदली भावपणान मोगान आनी सेवेन जियेता आनी तुजो गोवाय क्रिस्ती आनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक जाता देखून तुका आर्गां. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. So whisper a carga arcadia upload mo amka dita. आमचें जिवीत ओदीक पूर्णतायेन जेजूचें गोवाय जावंक सोमयान आमकां शिकोवचें आसा. तर ह्या वेळार ताका चितान आयकूंक तयार जावया. सगळीं उबी रावया. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी जुआंव बावतिस्त दिश्टी पडलो आनी जुदयाच्या ओरोण्यान असो उपदेश दिवंक लागलो. जिवीत बदलात कित्याक स्वर्गीचें राज येवचें जालें. ओरोण्यांत एक ताळो असो आडटा. सर्वेस्पराचो मारो तयार करात, ताचो वांटो नीट करात. ह्या उतरांनी इसायास प्रवाद्यान सांगून दिल्लो तो होच. हो जुआंव उंटाचे लोवेचे आंगवळे न्हेसतालो आनी पेंगटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तोळ आनी रानवट मोव खावून जियेतालो. तेन्ना जेरुजाल्याचो आनी आख्खे जुदायेचो आनी जॉर्दाना भोंवतणीचो सगळे तालुकेचो लोक ताका मेळूंक वेतालो आनी आपूण पातकी म्हूण वळखून घेवन जॉर्दानान ताचे कडल्यान स्नान घेतालो. जायते फारिझेव आनी सादुकी स्नान घेवन येतात ते पळोवन ताणें तांकां म्हळें, फुरशांची जात तुमी, येवचो आसा तो क्रोध वायटात म्हूण कोणें तुमकां शिडकायल्यात? पूण तुमचें मन खरेंच बदल. ल्हान जाल्यार ताची पुर्ती फळां दाखयात. आनी अब्राहम आमचो बापूय अशें तुमी तुमकांच म्हणूं नाकात. तर हांव तुमकां सांगता,
ह्या फातरांची आब्राहमाक सोद उत्पन्न करून देवाक तांक आसा. आतां लेगून झाडांच्या मुळाक कुराड घाल्ली आसा. म्हणटोच जें झाड बरें फळ दिना तें देव कातरतलो आनी उज्यान तुडयतलो. हांव जिवीत बदलुपा खातीर तुमकां उदकान स्नान दिता खरें, पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हजे वोन बोलवून आनी ताच्यो वांडो हातान दवरूंक म्हाका फावना. तो जाल्यार पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. ताचें मडकूल ताच्या हातांत आसा आनी तो आपलें खोल नितळ करतलो. आपलो घोव कोड्यान भरतलो आनी तोंड पालवना तसल्या उज्यान लासतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं बसूया. जिवीत जावन आसा आमकां एक देवाचें व्हड देणें, आनी ह्या आमच्या जिविता पासत आमी देवाक दिदमासूंक गरज. आमच्या बऱ्या उतरान आनी आमच्या जिविताचे बरे चाली वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक गरज. जुआंव बाप्तिस्त जावन आसा एक खेरीत नमुनो आमच्या आत्मीक जिणेंत. तो जेजूचो एक खरो साक्षीदार कसो जियेलो. आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी जुआंव बाप्तिस्तान जेजूक गोवायकी दिली. जुआंव बाप्तिस्त अरण्यांत आडदतलो आवाज. भिरांती वेळे स्वताक तो साक्षी दिता. संवसाराचे भिरांतीक तो बोली पडोंक ना. फोटिंगपणान कधीच सांगात दिवंक ना. जुआंव बाप्तिस्त लोकांक देवाची बरी खबर परगट्टालो आनी वायटाचे निशेध मारूंक फाटीं रावून आसलो. मरण पासून फुड्यान आयली तेन्ना जुआंव बाप्तिस्त फाटीं सरलो ना. तो अरण्यांत आर्दतोल्यांचो थाळो सोरेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकाचे बोगसणे मेळच्या खातीर मन बदलणेचे एक स्नान परगटून आयलोलो जुआंव अरण्यांत दिश्टी पडलो. जुआंव जावं फारिजेव वो हेरोदेसाचे वायट तांच्या तोंडार सांगता. सोद तांच्या दोळ्या मुखार हाडटालो. ह्या वरवीं तो स्वताक गोवायकी दिता. तो देवाच्यो आज्ञा पाळटालो आनी ह्या वरवीं देवाक साक्षी दितालो. त्याच बरोबर जुआंवान केन्नाच आपणाचेर लोकांचें ध्यान आपले सोरशी ओडून घेतलें ना. बगर लोकांक जेजूची वाट दाखयतलो. हांव मन बदलोवपा खातीर तुमकां उदका स्नान दिता. जेजूच्या येण्याक तयार रावूंक तो पोरजेक शिडकायतालो. मनाची आनी आत्मीक तयारी करून बोगसण्या वरवीं दुसऱ्यांक मोगान जेवंक तो पोरजेक उडो करतलो. संवसारांत व्हडपण केन्नाच सोदलें ना, पूण खालतिकायेन जेजूक पयली सुवात दिली. आयज आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेन्ना लोक आमकां पळयता वो आयकता तेन्ना तांकां जेजूचो रूपकार दिसता काय? जेजू गोवायकी दिवन आमी स्वतान चलता काय? वो लोकांक मानूंक सुरक्षीत आसूंक
आमी फोटिंगपणान चिटकून रावता. एकामेका सवें समजिकाय भावपणाचे बोगसण्याचे जिवीत आमी जियेल्यात. जेजू बोगसण्याचो नमुनो जालो. आमी एकामेकाक बोगसूंक ताचे गोवाय जाल्या काय? म्हाका कित्याक पडला असले चिंतप आप स्वार्थीपण खुणायता. गरजेवंतांक हांव पावला काय? दुसऱ्यांचो हुस्को म्हाका आसा काय? पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो शारुती, आमचो आदारी. ताका उलो मागता काय? आमच्या जिवितांत आमी जेजूचे नीज गोवाय जातले जाल्यार आमकां ताचें उतर पाळूंक गरजेचें. देवाचें उतर वाचून नियाळून आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारान घालूंक गरजेचें. आमचें मन बदलूंक जिविताची नवसोडणी करूंक पवित्र आत्म्याच्या बोडान समाजान बरें करूंक वावरूंक एकामेकाचो हुस्को धरून भावपणाची जिवीत जिवन ताच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी जेजूची गोडसाण दुसऱ्यांक चाखून दिवया. आमी सदांच आमचो भावाट थीर घोट करून आनी सगळ्या आडकोडींक फुडो करूंक ताचे आमी गोवाय जावंक आयती जावया. थोडो वेळ उगीच रावन आमच्यान जेजूचे गोवाय कशें जावं येता तें निहाळुया. जेजू भाशेन जावचो आवडो ह्या वेळार गायनांतल्यान देवाक उबारुया. जेजू भाशेन गायनाचो अंक R10 पान 179. आमी फकत चवथो, पांचवो, सवो, आठवो आनी णवो श्लोक गायतलो. Jesu bashin, asche havi, ulitana, wamurtana. Jesu bashin, asche mona, hits moji prarthana. Moja mogal, Jesu bashin, moja devak, samche have, tuje kushi. Moji kushi, tujits kushi kushi dume. Jesu bashin, asche have, umutana, wamutana. Jesu bashin, asche mona, hits moji prarthana. Moja moga,
जेसू भाशेन सगळे हांवें सोंसचेले कश्ट म्हजी दुकां सगळे ताकाच भोगचेले जेसू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावरतना जेसू भाशेन आसचे मनांत हीच म्हजी प्रार्थना म्हज्या जेसू भाशेन हांवें उलतायेन फुलचेले आनी ताका मेच्या वेळार ताचेच भाशेन दिसचेले जेसू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावरतना जेसू भाशेन आसचे मनांत हीच म्हजी प्रार्थना सगळी चिंतप सगळी करप ताच्या मोगान भरचेले ताच्या हातांत हात घालून वयर पळयत चलचेले जेसू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावरतना जेसू भाशेन आसचे मनांत हीच म्हजी प्रार्थना ताच्या हातांत हात घालून नीट वाटेन चलचें हांवें जेसू म्हजो वांग करप वांगडाच जावचें हांवें जेसू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावरतना जेसू भाशेन आसचें मनांत हीच म्हजी प्रार्थना आमची खासगी मागणी आतां बापाक उबारुया आनी जेजून शिकवलेले मागणे आमच्या बापा सगळी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेरांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सगळीं देमी घालुया. शेवटाचे मागणे. मोगळा जेजू, हो पवित्र वेळ आमी तुज्या सांगातान सारलो. तूं आमकां सगल्यांक मोगाचो, दयाळायेचो आनी सेवे चाकरेचो नमुनो. तुजी देख घेवन आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान मोगान एकवटान वाडोवन वचूंक आनी ह्या वरवीं तुजे आमी नीस गोवाय जावंक आमकां तुजो आदार फावो कर.
आता आमी गीत गावया संस्कारा इतल्या व्हडत्या गाण्यांचो अंक R35 R35. संस्कारा इतल्या व्हडत्या साश्टांगी मान करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा धर्म नवो धरता सोयबाचे विशय आमचे Gospodat gota mukar tirvado amco bavar soy borti vishoy dinar priticha bapakamcha zoiti vont putaktacha Morgotu kalzatonda vonduya vakanuya obzolyata chimodlo mogacha povitratmyat somsarko kalte ponan mandiuya sasna sasnang amen tu ventaka sorgin soundo diloe soglia suada soundo to prartuya Deva eka ožapača संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोन्नाचो उगडास घडून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं ताबोन आसतना तुजी सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुझो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक